जी कला अकादमीची जी 50वी नाट्य सर्त जाली तितून खंय तरी लेखकाक जे आसा हे युगांक नायकाक सेकंड प्रायज दिले ते खरें म्हटल्यार पयले प्रायज जे आसा हे डिक्लेरूच केले ना हेचेर तुमचें कितें मत? युगांक नायकान आपलो स्वाभिमान दाखयलेलो सेकंड प्रायज एक्सेप्ट ना करतना गोंयांत गोंयकारांनी हो स्वाभिमान सगळ्या जाग्यार दाखोवपाची गरज आहा। आमकां भीक दितले आनी ती आमी एक्सेप्ट करतले अशें जावंक जायना। जो स्वाभिमानी गोंयकार आहा तो ताट मानेन सांगूंक शकता की तुजें एवॉर्ड आहा ते काड आनी घाल म्हणून खंय जाता जे बेफिटींग आहा ते मेळूंक जाय। फर्स्ट प्रायज नासतना सेकंड प्रायज कशें दिवं येता? कितें हें खंयचे धाकटो भुरगो सांगतलो मरे। सो हाजे कितें करता की पावर इक्वेशन बदललें तर प्रायजांय बदलली। ताजो अर्थ कितें? बीजेपीच्या सरकारान न्याय म्हणटा तो खंयच ना। ऑन मेरीट कांयच मेळना। नोकऱ्यो तुमकां सगळ्यांक खबर आहा नोकऱ्यो विकल्या तांणी। तांचोच सरकार म्हणटा की तांणी FIR फायल केल्या म्हणून। आतां ते ढवळीकाराक कॉर्नर करपा खातीर ताची वकील नांवां हाडटात। बेजिकली जालां कितें की सगळें ते करूंक सोदतात आनी कित्यानूच मेरीट म्हणटा ताका व्हॅल्यू ना। युगांक नायकाची केस क्लियर कट केस जंय मेरिटाक आमचो आतांचो सरकार रिस्पेक्ट करना मान दिना मेरिटाक हें सिद्ध जाता। हेचेर खंय तरी अध्यक्षान लक्ष घालपाची गरज आसा। अध्यक्षांनी लक्ष कितें घालतलो? अध्यक्षाक लक्ष घालपाक इतल्यो कन्वर्जना केल्ल्यो केसी आहा। अध्यक्षाक आनी कला अकादमीक कसलेंच कनेक्शन ना आसा। तुमी बाबू कवळेकाराची कला कितें ही तुमी जर विचारली जाल्यार केपेंच्यान शिरोड्या मेरेन हे म्हणसर तुका कला खूब दुसरे तरेची दिसतली। अकादमी खंयच येना तातूंत भितर। आयकल्या तुमी केन्ना की बाबू कवळेकाराचें कला अकादमीक कसलें कनेक्शन आहा? कला खूब आहा ताका पूण ती तसली कला न्ही।